जेन्ना कळसा जाऱ्यो हांव तुमकां दोन उतरां सांगूंक सोदतां. हांव एक जाणटी बायल आहा, पूण हांवें थिंगा तळ्यार पळय म्हणटा तें न्हू जळो हाडलो. उदक मेळना जावन तेन्ना नळ नासले. बाबड्या पासून हांव तळ्यार वयतालें झरीचें हांवता तेन्ना उमळपाक म्हज्या भुरग्यांचे आमचे. आनी आमी दोंगरार वयतालीं, जळो करतालीं, तळ्याचें उदक पियेतालीं. बरें उदक लागतालें. सगळे झाडांचें पाळांचें मुळांचें सारकें वखद कशें आमी पियेतालीं. आनी आमकां एकदमूच तें वखद बरें लागतालें उदक. आनी हें तें उदक पियेतालीं, काजो हातालीं. उपाशी पासून गेल्यार त्या दोंगराचें आमी काजो हान बरीं आसतालीं. जेवण लागून ना जाल्यार इतकें आमचें तळ्यार बरें चलतालें. आतां ह्या तळ्याक लागून हें कितें करूंक सोदता आनी कत करूंक सोदता तें आमी नको. पूण अशें हांव तुमकां उपकार मारतां, हें अशें तुमी करिनाका. आमी सगळें थिंगा तळ्यार कितें झाडां आसतालें, कितकें आसतालें, त्या तळ्यार कितकें आंबे, कितकें पेरां, कितकें आहलें तें सगळें म्हाज्या जिवितान हांवें हायलां. आनी खंयचे सुवातेर जी झाडां आहाय तीं हांवें पळयल्यां. म्हणजे आतां पासून दाखोवपाक जाता. आतां हें सगळें लासून सगळें इबाड करून थिंगासर उडयलें. आनी आमी ती तळ्याची मिटींग आहा पळय तेन्ना आमी रदप सगळें आमी गेल्लीं. आनी तें नाका म्हूण थिंगा झाडां रोयलोलीं. हें आतां कितें चलता तें हांव नको. आनी हांव हें सांगोंक नको. आमी एक जाणटी, आमी हें सगळें पळयलोलें आहा थिंगासर तळ्यार कितें चलतालें पळय तें. पूण हांव मागतां देवा कडेन आमचीं भुरगीं आहा ल्हान, आमी मरोन वयतलीं, आमच्या भुरग्यांचें कितें जातलें. हें उदक ना जाल्यार आमकां कोणें आतां कोणें मिनिस्टरान पयशे दिले, तूं हाडी राव गो, तूं उलय नाका. म्हणल्यार पयशे हांव कितके दिसान हान रावतलीं. पयशांनी म्हाका जिवन येतलें काय उदकान जिवन येतलें. पोटा भूक लागल्या तरी उदक हाडून तांदूळ घालून तरी उकडून पेज तरी जिवन येता. उदक ना जाल्यार आमी वयतलीं खंयची. आमची भुरगीं पाळां खंय वयतलीं. आं तें हेका गिन्यान ना, तोकली ना, कांयच आहा, तोंडूच आहा उलोवपाक. गिन्यान कित्याक उजार करिना. आमी तर गोंयकार आमची इल्लीशी सुवात आहा ती तर आमी भायल्या लोकांक तर दिता. आमची वयतलीं खंय वयतलीं आमच्या कर्नाटक आनी खंयच्या गांवांत वचूं येता. जाण एकल्या गांवांनी शारांनी सगळे मिनिस्टर आहाय त्या आपल्याचे जागा झगडटा. जाल्यार आमची जागा आहा ताका आमी उलोवपाक आमी कित्याक फाटीं रावया. तें सांगा ती म्हणटली जाणटी बायल येयल्या उलोवपाक. हांव उलोवपाक येवंक ना. तुमी सगळे जाण चिंता गिन्यान तुमचे उजार करात. तेरांनी भायल्या गांवांनी आमी अशें टीव्ही लायताय. आमळी शिकप नासली पूण तें पळयत जाल्यार आमचे तकले येता गिन्यान येता. लोक तर इतको झगडटा आपल्या आपल्याचे सुवातेर. जाल्यार आमच्या देरान पळय आहा ते आमी लोकांक घेवन आमी वयतलीं खंय. ते गाणी गुटीन आतांच रावोंक जायना. 3,000 सगळी परपटी येयल्या, सगळें उदक गेलां. शेतां आमची पिल्या. आमी थिंगा मिरसांगो लायतालीं शेतांक, त्यो आमच्यो ना. इल्लें शेत वयतालें तें आमचें ना. आमी आतां प्लास्टिकाचे तांदूळ हाताची सायडींतल्यान आतां धुयल्या म्हणटो ते उपेताय वयर. चावण घालून भायर उडयताय. हें कितें व्हले आमी जेवणां जेयलें हें उदीक आमचें मरण जालां जिवाक. पूण हांव सांगता एकूच, हें तळ्यांचें उदक पिवन आमी आनी तें सगळें झाडां पाळांचें मुंडाचें सगळें उदक येतालें. तें झाडां पाल्याचें सगळें आनी तें उदक एकदम बरें आसतालें. दोंगराचें उदक येतालें तें तापत येनासलें पायपांनी. आतां ताप घातल्यार नळ तापत येता कळमीचें गो. आतां मागता इनोची करून हें तळ्याचें कोणूच आड तुमी येवं नाका. आमची तळी आमकां दिया ती उदकाची. तें उदक आहा आमकां थोडाय आहा आनी कसली थोडाय आहा हिंगासर. आतां सगळ्या गाळ्या सिमीट उदक वयता दाव मातशें कांय जितलो जाल्यार सुवात ना. हें हांव तुमचे कडेन मागता इनोची करून हें तुमी मातशें तळ्याचे वाटेक तुमी येयनाका बरे भाशेन. उठान दो तुमी आनी भाळान दो तुमी सगळें बरे भाशेन रावा. पूत म्हणून तुमचे कडेन हांव इनोची करतां. वाश्टापणान कोणाचें हांव उलयना. हांव सारकें आहा तें उलयतां. देव बरें करूं तुमी.